शुक्रारा सावन प्रतिदिन इंधनाचे दर बदलपाक प्रत्यक्षपणान प्रारंभ जावचे आदींच तेल वितरक कंपन्यां कडल्यान ग्राहकांक दिलासो मेळ्ळा. तेल कंपन्यांनी बिरेस्तारा पेट्रोल आनी डिझलाचे किमतीत कपात करपाचो निर्णय घेतला. पेट्रोल 1.12 रुपया प्रति लिटर आनी डिझल 1.24 रुपया प्रति लिटर सवाय जालां. हे दर बिरेस्तारा उसरां लागू जाल्यात. सध्या दर 15 दिसांतल्यान खनीज तेलाच्या किमतीचो आढावो घेतलो वता. देशांतलो इंधनाचो दर कितलो आसचो हाचो निर्णय कंपनी घेता. शुक्रारा सावन तेलाच्या दरांत दर दिसा बदल जातले. आदल्या दिसाच्या आंतरराष्ट्रीय पातळी वेले खनीज तेलाचो दर आनी रुपया डॉलराच्या विनिमय दरानुसार दुसऱ्या दिसा देशांतले इंधनाचे दर बदलतले. मात हो नवीन दर सकाळीं स वरां सावन प्रत्यक्षांत लागू जातलो. आतां 15 दिसांचे येवजी दर दिसा इंधनाचे दर बदलतले आनी ताचो फायदो सर्वसामान्यांक जातलो. RTX Goa bureau report.